The Bicholim municipality is yet to recover about 50 lakh rupees in terms of pending demand. There was also a complaint of non-cooperation from Vedant Mining Company regarding failure to clear the accumulated silt and control the mine trenches during monsoon. The meeting also discussed about municipality staff. The meeting lasted 8.5 hours. आमकां खूबशी रिकवरी जी आसा ती अजूनही आमकां रिकवरी येनात ते आतां आमी कोणाक ब्लेम करतली स्टाफ की वर्कर आसात ते वर्करांक हे आमकां अजूनही कळून येना कारण रिकवरी पळोवपाक गेले जाल्यार भरपूरशी आमची उरिल्ली आसा अबाव 50 to 40 lakhs ताच्या अबाव आसा सो ती जर रिकवरी आमकां येत जाल्यार खूबशी कामां जी आमची पेंडिंग आसा ती जावंक शकता सो हांव मागता की म्युनिसिपालिटीचे जे आमचे स्टाफ आसा तांणी सगळे मातशे पेपर्स पळोवन किंवा जी रिकवरी आसा ती सगळ्यांकडे वचून रिकवर करून स्पेशल जाय तर तांकां स्पेशल मनीस अपॉइंट करून तो सगळी रिकवरी करची हे हाजे वेल्यानूच आज आमची हांगा एमएलएंची बी आमची हांगा भेट जाल्ली ते स्पेशल हे मिटिंगेक आयिल्ले तांचोय बी हे हाजेरूच प्रश्न आशिल्लो की रिकवरी कित्याक जायना सो तांणी बी स्टाफाक आमच्या क्वेश्चन केल्यात आनी हांव तांणी क्वेश्चन केल्या आमी क्वेश्चन केल्या हाजेर हांव स्टाफा कडेन इतलेच हे रिक्वेस्ट करूंक शकता की तांणी फुडें आतां सरून ती रिकवरी करून आमच्या म्युनिसिपालिटीक मातशें सहकार्य करचें. एक म्युनिसिपालिटीन वदे एक विचार आयिल्लो की म्हणजे प्रश्न निर्माण जालो की एक तर स्टाफ खंय तरी दिसोंक ना आनी दुसरी गजाल म्हणजे जे कोण ऑफिसर आहात त्यांच्या कडल्यान फायली लेट जाता म्हणजे कावन्सिलराकूय त्रास जाला सारके ज्या पद्दतीन निमाणे जे भायले लोक येतात तांकांय फायली पास जावपाक आनी केन्ना त्रास जाता ज्येश्ठ नागरिका विशयी संदर्भात ह्या संदर्भात कितें प्रश्न आसले ते संकल्पान सांगून गेले जाल्यार आमचे थोडे जे स्टाफ आसात तांकां म्हणपाक वायट दिसता म्हाका की तांकां थोड्यांक पडलेले ना की जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसात तांकां हांगा 10 फावटी मारच्यो पडटा की कसले तांचे जर बारीक बारीक जर सुद्दां काम आसले जाल्यार ते बारीक बारीक कामाक तांकां एक 5 फावटी 10 फावटी अशें येवचें पडटा आनी हे स्टाफांक आमच्या कांयच तांकां पडलेले ना अशें म्हाका दिसता. हांव सगळे स्टाफ म्हणना पूण थोडे आसात भितर जांकां हें जाता सो तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की अशें जावचें न्ही आनी हाजे फुडें अशें कितेंच जावचें न्ही की लोकांक त्रास जाता आमी हांगा लोकां खातीर आसात आनी लोकांचे सेवे खातीर आसात हें तांणी मातशें समजून घेवचें. वायट दिसता बिचोली म्युनिसिपालिटीन खुबशे सिनियर सिटीजन जे आसा आमचे तांकां जवळपास 60 वर्सां वयर हांगासर लायसन्स काडूंक येता जावं कसली फी भरपाक येता जावं तांचे हावस टॅक्साचे चेंज इन नेम आसता जावं दुसऱ्या नांवार करचें आसता. वायट दिसता की हांगाचे स्टाफ जे आसा चेअरपर्सनाक आनी सीओ खूब फावटी सांगले की स्टाफ जे आसा ते बेटर तेंचे डिले करता आनी प्रॉपर तांकां जे कितें डॉक्युमेंट जाय ते प्रॉपर डॉक्युमेंट ते सांगिना. एखादे 4 डॉक्युमेंट सांगल्या उपरांत तो जेन्ना तो 4 डॉक्युमेंट जेन्ना म्युनिसिपालिटीन घेवन येता तेन्ना ताका सांगूंक जाता की पांचवे डॉक्युमेंट तुजे एफिडेवीट जाय अशें जावपाक जायना. खरोखरूच वायट दिसता की परत हांगासर सिनियर सिटीजनाक आपल्या लायसन्साक लागून येवचें पडटा हाजेर कितें तरी सुटका चेअरपर्सनान करची अशें म्हाका दिसता. कामगार थोडे खंयच्या खंय आसा इनडिसिप्लीन काम करता हे करता थोड्या कावन्सिलरान तो विशय काडलो पूण तशें ना ते पूण थोडे आसा थोडे ना पूण जे कितें आसा पळय ते तेंचो जो सायड सुपरवायझर आहा आमचो साई सुद्दां एम ई जे आहा आनी सीओ तेंचे लक्ष घालून ते पळयता आनी जो कितें हेवटेन तेवटेन एबसेंट पडटा आनी कितें आहा तेंचेर आमी एक्शन घे म्हटल्यार आनी नवीन कामगार थोडे जाय म्हणटा पळय तेजो नोड येयल्लो आसा तो घेवपाचे आमी प्रयत्न करतले जशें म्युनिसिपल बर्डन कशें आहा तशें पळोवन ते करतले.